रामा काणकोणकर जो एक एसटी एक्टिव्हिस्ट ज्याचेर प्राणघातक हल्लो जाल्लो तो आज डिस्चार्ज जातना ताणें जो स्टेटमेंट काढला या स्टेटमेंटाने ताणें मुख्यमंत्र्याक आनी टुरिझम मिनिस्टराक इम्प्लिकेट केला. हो स्टेटमेंट आता एक सेन्सेशनल स्टेटमेंट जावन आसा आनी ह्या स्टेटमेंटाचे इन्व्हेस्टिगेशन खोलायेन जावपाक जाय. एक रिस्पॉन्सिबल लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हाका अशें दिसता की जो ताणें डिमांड केला की 1 मॅन ज्युडिशियल इन्क्वायरी कमिटी जावची एक रिटायर्ड हायकोर्ट जुरिजाच्या अंडर हो डिमांड सारको आसा. कित्याक हाजे पूर्णपणान खोलायेन इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. कित्याक ते आज ताका जाल्यार फाल्यां हें आमकां जावंक शकता आनी हे गुंडा राज गोंयान इस्टॅब्लिश जावंक शकता. ते बीजेपीचे गुंडा राज कशेंच आमी गोंयान येवंक दिवंक जायना. ताजे खातीर इन्व्हेस्टिगेशन जातना कोणाचेर तरी आमी भावार्थ दवरूचो पडटलो. ताणें म्हणला की पुलिसेन ताका भावार्थ ना म्हणून. ही हॅज नो फेथ इन द पुलीस डिपार्टमेंट. आता पुलीस डिपार्टमेंट जर इन्व्हेस्टिगेट करची ना जाल्यार आनी कोण करतलो इन अ पॉलिटिसायज्ड स्कीम ऑफ थिंग्स. जंय असले इन्व्हेस्टिगेटिव्ह डिपार्टमेंटांनी दबावा खाला खुबदां ते येतात. सो हाजे खातीर म्हाका अशें दिसता की आमी एक रिस्पॉन्सिबल स्टँड घेवंक जाय. सगळे पॉलिटिकल पार्टी एक जाल्ले गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज हे एक्टिव्हिस्टाचे फ्रंटाचे अंडर. सो आता तांणी एक मिटींग घेवन सगळ्यांनी बरो हाजेर विचार करून पावल फुडें मारपाक जाय. कोण कोण आपलेच करून जर गेले जाल्यार मुवमेंट डिरेक्शनलेस जातलो. तो जावंक दिवंक जायना. बरे आमी एक प्रॉपर कोर्स ऑफ एक्शन घेवपा खातीर हाजेर सारको विचार जावपाची गरज आसा. आनी एक चॅक करूंक जाय की बाबा हें जर नांव पयलीं घेतिल्लें जाल्यार ते सडनली इतले लेट कशें आयलें. वेदर देर इज अ कंटिन्युटी इन द स्टेटमेंट. कित्याक स्टेटमेंट जेन्ना पुलिसेन तांचो रिकॉर्ड केल्लो तेन्ना जर हें नांव घेतिल्लें जाल्यार ही नांवां भायर कशीं येवंक ना आनी नांव घेवंक नाशिल्लें जाल्यार आतां कशीं आयलीं. हे प्रश्न उपरासतात आनी म्हाका दिसता हे प्रश्नाचें उत्तर सोदप आनी काडप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य जाता. आनी हें केल्यारूच गोंय सुरळीत उरतलें आनी सेफ उरतलें पॉलिटिशियनांक, एक्टिव्हिस्टांक आनी सगळे लोकशायेक. आनी हें चड गरजेचें आनी हाजे खातीर हें इन्व्हेस्टिगेशन 1 मॅन ज्युडिशियल इन्क्वायरी कमिटी जावपाक जाय. आनीक कोणाचेर तरी आमी भावार्थ दवरूचो पडटलो इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी म्हणून. ना जाल्यार हें इन्व्हेस्टिगेशन फुडें वचूंक शकना. सो ते आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट करून फुडें वचपाक जाय.